Welcome back to Ingwa News. Dattatreya Hosable has stated that Rashtriya Swayamsevak Sangh has no competition or opposition and does not consider anyone as an adversary. Emphasizing Sangh's ideological foundation, he said the organization functions on basics of national thought and is currently focused on developing volunteers suited to the country's need. He also cautioned against blindly imitating Western culture in the name of modernity, stressing the importance of preserving indigenous values. आज वो कार्यक्रम आसा तो सुंदर आशिल्लो आनी तो अत्यंत आवश्यक आशिल्लो की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ तेजे आयडियोलॉजिकल फावंडेशन कितें मूल तत्वां कितें हाचेर सविस्तर चर्चा आनीक ह्या कार्यक्रमान भितर अशे खंयचेच धर्मा भितरले किंवा अमुकच समुदाय येतलो हो कार्यक्रम आसा तातूंतले एक बुद्धिवादी लोक जे समाजा खातीर कितें करपाक शकता आनी आतां पर्यंत जांच्या समाजा खातीर योगदान आसा आनी निरपेक्ष भावनेन ते काम करतात अशा लोकांक एक ताणें आपयले आनीक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ म्हणजे RSSची आमची आयडियोलॉजी कितें आसा आनीक जीवन पद्दती कितें आसा आमचे कल्चरल हेरिटेज कितें आसा आनीक एकूण संघाची वर्तणूक कशी आनी संघाची स्थापना कित्याक संघाची उद्दिश्टां कितें हाचेर सविस्तर चर्चा जाली आनी अनेकांचे प्रश्न आशिल्ले त्या प्रश्नांक बरे सुंदर अश्यो जापो आमचे वक्त्यांनी दिल्यो आनीक तातूंतल्यान आमकां कळपाक लागलें की संघ म्हणजेच एक्चुअली कितें आनी भारतीय जनता पार्टी आनीक संघ हाचे मदले जे घटमुटसाय आसतली किंवा संबंद आसतले आनी ते कशामुळे आसात आनीक हिंदुत्व आनी RSS आनी हिंदुत्व म्हणजे कितें आनीक हिंदुत्वाची व्याख्या कितें हिंदू धर्म वो फक्त हिंदू न्हय तर आमचे कल्चर जो आसा जे आमचे राष्ट्रभक्ती आसा राष्ट्राचेर प्रेम करपी मनीस ह्या राष्ट्रान आयले नंतर भारत मातेक आमच्या भारत देशाक माता म्हणपी आनीक हे कल्चर घेवन ही संस्कृती घेवन जे वाडटात ते हिंदुत्व आसा मागीर तो खंयच्याय धर्मान भितर जन्म घेवं अशा पद्दतीची जी व्याख्या हिंदुत्वाची आसा आयज सरळ सरळ हांगा आमच्या सगळ्या धर्मांच्या लोकां भितर सगळ्या पार्टीच्या लोकां मदीं आनीक समाजान भितर बरे कार्या खातीर वावर करपी ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या समोर आनीक बुद्धिवादी लोकां समोर जाल्लें आसा हांव खूब खूब अभिनंदन करता की अशा पद्दतीचे विवरण अशा पद्दतीचे एनालिसीस आनी अशा पद्दतीचे प्रश्न उत्तरां जावपाक जाय आशिल्लीं त्यामुळे जो दृश्टिकोन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा मदीं किंवा जे म्हाका दिसता की मतभेद किंवा जे अस्पश्ट अशे आमचे आयडियोलॉजी ही हाका स्पश्टताय मेळटा आनीक मोर ब्रॉडर वे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ म्हणजे कितें हें सगळ्यांक समजुपा खातीर ताचो उपयोग जालो. प्रदीप सावयकर. इट्स गुड फॉर नेशन बिल्डिंग. भारतीय संस्कृतीचा उद्धार करण्यासाठी चांगलं सेशन होतं. डॉक्टर सतीश कुचडकर आम्ही फ्रॉम सावडे कुचड सर्जन. कार्यक्रम एकदम सुंदर जालो रियली अँड वी आर व्हेरी प्राऊड. RSS संघ इज व्हेरी डिसिप्लिन ताणें जें मार्गदर्शन केलें आनी खरें तांचे जें आहा तें स्वता खातीर करतात फॉर द पब्लीक. ताणें जें सांगलें रियली ऑलवेज आय चॅरिश इट एंड आय विल स्प्रेड देयर this one to other people also. Thank you so much for calling me. I am Dr. Oscar Ribello. Yes, it was a wonderful interaction to listen to Shri Dattatreya Ji Hosable. There are many points of the RSS, many views of the RSS I disagree with, but I think in a democracy it is nice to have a conversation, to have a dialogue, and to have an interaction. You learn the other people's views, you clear about some misconceptions, and you reinforce some other perceptions that you had. Thank you. बोलो. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे माननीय सरकार्यवाह श्री दत्तात्रय होसबळे यांचे विचार ऐकण्याचा योग आला. छानपैकी त्यांनी संघाविषयी गेल्या 100 वर्षांची संघाची वाटचाल त्याविषयी बोलून शेवटी सर्वसामान्य माणसाने आमच्यासारख्या माणसांनी सुद्धा त्यामध्ये कसा भाग घ्यावा कशा पद्धतीने राष्ट्रभक्ती आपली दाखवावी याचं एक चांगलं विवेचन केलं. मी संघ स्वयंसेवकांचा आभारी आहे. धन्यवाद.
आनी हातून मातशी स्फूर्ती मेळटा की आशा कशी दिसता की हे जे जगान जाता ताका खंयचे तरी एक आशेचें किरण आसा RSSचे हातून आनी हातून कितें जाता तुका बी उत्साह येता की समाजा खातीर कितें तरी करपाचें आनी त्या खातीर हांव चडसो ह्या प्रोग्रामाक आवर्जून एटेंड करता. नमस्कार, म्हजें नांव रुद्र गोडके. आयज ह्या आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ह्या प्रोग्रामाक इट इज एन ऑनर टू बी इनवायटेड. थोडे संघाचे एलिमेंट्स आसता ते सोसायटी कडेन ऑल एज सेगमेंट्सां कडेन पावची गरज आसा आनी इट इज व्हेरी एसेन्शियल टू एडॉप्ट टू सम ऑफ दीज मॉरल वॅल्यूज पुट आउट इन द सोसायटी. आनी अशे प्रोग्राम म्हज्या हिसपान ऑर्गनायज जावपाक जाय. इट नीड्स to be conveyed to the people at a very local and a personal level. Is that the RSS is not against minorities. The RSS is only for the interest of Bharat and Bharatiya. If you understand that, you will understand the RSS. And I'm very grateful that the RSS has taken steps now to reach out to every single community with the focus that whether you're a Hindu, whether you're a Christian or a Muslim or a Sikh, every single one of you is a Bharatiya, you are an Indian, and that's what we stand for. Because our religion does not define our nationalism. Our nationalism is our commitment to our nation, to Bharat Mata. नमस्कार, म्हजें नांव विष्णू शिरोडकर. आज ह्या ज्या सेशनाक हातून श्री दत्तात्रेयजी होसबाळे हांचो टॉक आयकलो आनी एक गजाल ही क्लियर आसा की खूब फावट आमकां एक अशें मिसकन्सेप्शन आसा की RSS इज ओन्ली फॉर हिंदूज. इट इज नॉट सो. कारण RSS हे फक्त कितें हिंदुत्वाचो प्रोपगंडा असो कांय ना. तातूंत फक्त देशभक्ती आनी देशभक्ती खातीर कशें संघटन आनी कशें नेटवर्कींग होच इशू आसा. इशू इन द सेन्स होच मुद्दो. सो ताका लागून म्हज्याय मनान खूब फावट विचार येता की आमी अशें एक मिसकन्सेप्शन आसा की पीपल बिलोंगींग टू अदर रिलीजन दे फील की RSS इज अगेन्स्ट मायनॉरिटीज. इट्स नथींग लायक दॅट. RSS हे फक्त देशभक्ती. अशें न्ही की फक्त हिंदू हेच देशभक्त. सगळे आमचे जे ख्रिश्चन बांधव आसा किंवा मुस्लीम बांधव आसा हांच्याय बी आंगान जितली आमच्या आंगान जशी देशभक्ती आसा तशीच तांच्याय बी आंगान देशभक्ती आसा. फक्त की हे RSS इज जस्ट इज वर्किंग टुवर्ड्स द स्ट्रेंथनिंग द नेशन आनी आमची देशभक्ती स्ट्रॉंग करपाक ताचें नेटवर्कींग इतलोच हें आसा. सागर नायक मुळे सांगपाक खूब बरें दिसता हे प्रोग्रामाच्या निमतान हांगा संस्कार, देशभक्ती आनी मनीसपण हेजें मिलन पळोवपाक मेळ्ळें. आनी हांवूय त्याच विचारांचेर चलतां. देशभक्ती, देशप्रेम आनी देशसेवा आनी अशेंच सगळ्यांनी मेळोन मिसळून एक रावन आमच्या देशाचें नांव वयर काडपाक जाय हीच सगळ्यां कडेन प्रार्थना. आनी देवा लागीं हांव म्हणटा सगळ्यांक अशी शक्ती आनी आशिर्वाद दिवचो. देव बरें. हांव श्रीधर कामत बांबोळकार, चित्रकार, नाटककार. हांव पयलेच खेपो अशा कार्यक्रमाक संघाच्या जोडावलो म्हाका आमंत्रण येयलें आनी खूब संघा विशीं एक कांय वायट विचार, नेगेटीव थॉट्स आशिल्ले ते संपूर्ण कार्यक्रम आयकतकच एक वेगळे विचार मेळ्ळो आनी देशा खातीर, समाजा खातीर आनी मनीसपणा खातीर मनशान काम करपा जाय हो संदेश हातूंतल्यान म्हाका मेळ्ळो. धन्यवाद. एक बरी गजाल म्हणजे दत्ताजींचे स्पश्ट आणि सुंदर लोकांक बरोबर घेवन ताणें केल्लें उद्बोधन आणि त्याच्यानंतर प्रश्नोत्तरीचो तास जातून सगळ्या तरेचे प्रश्न वेगवेगळ्या क्षेत्राचे प्रश्न ताणें जे घेतले. ताणें म्हाका दिसता आज संघ म्हणजे कितें, संघशक्ती म्हणजे कितें, संघाची ह्या राष्ट्राक कितली गरज आसा आणि एकंदरीत जनसामान्य मनुष्य संघा प्रती आपल्या परीन कितें मदत करूंक शकता, कसो जोडूंक शकता किंवा संघ भावना घेवन जरी तुम्ही खंयच्याय पक्षांत, खंयच्याय धर्मांतले, खंयच्याय जातींतले किंवा खंयच्याय प्रांतांत जरी रावत जाल्यार राष्ट्रशक्ती आणि संघशक्ती आणि सज्जन शक्ती हाचो मिलाप जर आपण केलो जाल्यार खऱ्या अर्थान ह्या देशाचें चित्र कशें बदलूंक जाता
हे फुडल्या 100 वर्सांचें विस्तृत विजन जे दृश्य आज दत्ताजीन गेल्या 100 वर्साचो कार्यकाळ आणि फुडल्या 100 वर्साचो कार्यकाळाचे व्यवस्थीत चिंतन आणि मनोमिलन केल्या बद्दल हांव संघ शाखा आणि संघ विभाग गोवा विभाग हांकां हांव धन्यवाद दिता. राष्ट्रीय सेवक संघाने जो कार्यक्रम आयोजित केला होता, अतिशय सुंदर कार्यक्रम, असे कार्यक्रम झाले पाहिजे. आणि त्यांनी आज जी आम्हाला ही माहिती मिळाली ती हिंदुत्वाबद्दल म्हणा, देशाबद्दल म्हणा, राष्ट्रप्रेमाबद्दल म्हणा, ही बातमी, ही माहिती मला वाटतं प्रत्येकाच्या घरोघरी पोचली पाहिजे. आणि मला तरी वाटतं की प्रत्येकाच्या घरातला एक तरी मुलगा RSSच्या शाखेला जॉईन व्हायला पाहिजे, अशी माझी म्हणजे मला पण त्या काळी जर मला कोणीतरी नेऊन पोचवला असता तर मी खरंच राष्ट्रीय सेवक संघाच्या शाखेचा विद्यार्थी झालो असतो. आणि यामुळे जी माहिती मिळते ना, राष्ट्रभक्ती मिळते, राष्ट्राबद्दल जे प्रेम निर्माण होतं ते मला वाटत नाही आणखी कुठे हे ज्ञान मिळेल. धन्यवाद. तातूंत कांय मुद्दे स्पश्ट जाले. एक म्हणजे भारतमातेचें काम करपाक संघान येवपाकूच जाय अशें ना. जर तुमी इंडिविज्युअली तुमचें काम करता आसत प्रामाणीकपणान जाल्यार तेंय बी संघाचें काम अशें कन्सिडर केलें वता. हाजेर एक बायट म्हाका याद जाता जी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान पयलीं म्हणिल्ली, स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान. तांकां जेन्ना आपकी अदालत ह्या प्रोग्रामान रजत शर्मान आपयल्लें तेन्ना तांकां विचारिल्लें की हिंदू आनी मुस्लीम किंवा क्रिश्चन हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा. तेन्ना ताणें म्हणिल्लें की रिलीजन डजंट मॅटर. मनीस आपूण फक्त दोन तरेन पळयता, एक तर तो इंडियन पॅट्रियट आसतलो किंवा तो एंटी नॅशनल आसतलो. सो जेन्ना पयलीं दिशिल्लें की हिंदुत्व अशें जेन्ना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ करताले तेन्ना बाकीच्या रिलीजनाक ते कित्याक कन्सिडर करनाशिल्ले. तेन्ना आतां कांय मुद्दे पटले की हिंदू म्हणजे फक्त हिंदू धर्म न्ही, तर भारत राष्ट्रान रावपी जे लोक आसात ते हिंदू, हिंदुस्तानान रावपी हिंदू. ताका लागून हे रिलीजन किंवा कास्ट क्रीड हें कन्सिडर न करता भारत देशाच्या सेवेन जे कोण लोक आपले कार्य करतात ते पॅट्रियट समजले वता. हे कांय मुद्दे आज क्लियर जाले. म्हाका हांगा आपयल्ल्या कारणान हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका जे माहिती मेळ्ळा राष्ट्रीय स्वयंसेवकाच्या कार्या बद्दल, तितून हांव खूपच म्हणजे आनी म्हाजें ज्ञान वाडलें की राष्ट्रीय RSS कितें हितून इनवॉल्व आसा, सगळ्या म्हणजे हाव दे आर हेल्पींग नेशन रीच टू अ नेक्स्ट लेवल, कशें डेव्हलपमेंटा फाटल्यान कशें उबें आसा. हांव पूनम आजगांवकर म्हापशेच्यान. आज 100 वर्सां कंप्लीट जाली RSSाक, तर ताजो आज प्रोग्राम आशिल्लो हांगासर. सो प्रोग्राम बरो जालो. आमचे RSSाचे हिस्ट्री आनी बाकीचे सगळ्यो आमची संस्कृती आनी खंय वता आनी फुडें आमकां कितें करपा जाय हेच्या बद्दल खुबशी म्हायती मेळ्ळी. थँक्यू. The program is an eye-opener to bring all of us at one particular platform and showing us that we as a Hindu, not talking about the religion, but as a place, we are one, the entire country is one, and that brings us a sense of responsibility and commitment towards India. Thank you so much. I am Dr. Vallabh Daimodkar from Honda. I attended this राष्ट्रीय स्वयंसेवकाची संघाची जी गोंयाची जी ब्रँचीन जी 100 वर्सां पूर्ण केल्यात ताजे बद्दल अभिनंदन. आणि असो प्रोग्राम जावप म्हणजे इट इज रियली ए गुड बूस्ट फॉर द हिंदुइजम अँड वी हॅव टू मोटिवेट मोर अँड मोर पीपल टू अटेंड दिस प्रोग्राम, such programs, so that we understand the need of our RSS activities and how to protect our religion. परेश राव म्हापसा. आजचो कार्यक्रम एकदम बरो दिसलो, कारण सगळे देशाचे कशे एक जावं येता, सगळे युनिटीचेर सगळो भार आशिल्लो. सगळे भारतीय हे एकजूट जावपाक जाय आनी एकूच तरेचे लोक आसात. हें एक सगळो स्कोप ऑफ प्रोग्राम आशिल्लो आनी मेन जे मुद्दे आशिल्ले ते ह्या बाबतींत आशिल्ले की सगळे आमी एक आसा, भारतीय एक आसा, इररिस्पेक्टीव ऑफ अवर रिलीजन, कास्ट ऑर क्रीड.